फाटलं काय ते भुमकळिल्ले बीजेपी आघाडी सरकाराचे अतिरिक्त खाते वाटप निमाणे जाले एकदाचे. मुख्यमंत्र्यान अर्द काढून राज्यपालाक धाडली. अर्दी प्रमाण विजय सरदेसायाकडे टीसीपी शेतकी आशिल्ले ताका आता अतिरिक्त राना खाते दिला. माविनाकडे पंचायत गोरवा सांबाळ आशिल्ले ताका अतिरिक्त येरादारी खाते दिला. विश्वजीत राणेकडे भलायकी महिला भुरगी उदरगत आशिल्ले ताका अतिरिक्त उद्देग कायदो न्याय खाते दिला. निलेश काब्रालाकडे वीज खाते आशिल्ले ताका अतिरिक्त पर्यावरण आणि विज्ञान तंत्रज्ञान दिला. गोविंद गावडेकडे कला संस्कृती नागरी पुरवण खाते आशिल्ले ताका आता अतिरिक्त सहकार खाते दिला. दीपक पावसकाराकडे पीडब्ल्यूडी आशिल्ले ताका आता अतिरिक्त हस्तकला दिला. मिलिंद नायकाकडे शार उदरगत आशिल्ले ताका आता अतिरिक्त न येरादारी आणि प्रोविदोरिया दिला. जयेशाकडे हावजिंग आणि आरडीए आशिल्ले ताका अतिरिक्त संग्रहालय दिला. रोहन खंवटेकडे येणावळ आशिल्ले ताका अतिरिक्त नियोजन आणि सांख्यिक खाते दिला. बाबू आजगांवकाराकडेन पर्यटन आशिल्ले ताका अतिरिक्त राजभास आणि भौशीक गाराणी खाते दिला. गोवा फॉरवर्डाचो WRD मंत्री विनोद पालयेकाराक मात अतिरिक्त खात्यान दिल्ले ना. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार.